वेलकम बॅक टू माय चॅनल. कशा आहात तुम्ही? दिसता पण तो आज है संडे और 31 दिसंबर, साल का आखिरी दिन. और अब बज चुके हैं सुबह के 9:30. आज ना सभी लोग लेट उठे हैं, संडे है ना. तो कल रात को ना रीति पापा इवेंट से ना लेट आए थे, अराउंड 1:30 ऐसे. तो हम लोग भी जगे थे. तो लेट सोते हैं ना तो सुबह उठने का तो बिल्कुल भी मन नहीं होता है. तो जस्ट अभी उठे हैं, ब्रेकफास्ट कुछ भी नहीं हुआ है. और आज है साल का आखिरी दिन. आप लोगों का कुछ बहुत ही कुछ प्लान होगा. हमारा तो प्लान बना लिया है, जस्ट रात को 2 बजे ऐसे ना प्लान बना लिया है. देखते हैं. ओके चलो अब चलते हैं किचन में ब्रेकफास्ट करने. बिगिना उठूंगा हमका यहाँ पे बैठ पोट दुखता. हां यहाँ पे बैठे ब्रेकफास्ट करता दाखवता. मला सोडून बसला. आहे म्हणता सगळ्या. हां आई की उठली आहे म्हण. तो आज आमगे असा इडली. तो आज है इडली और उसके साथ है चटनी. नाही हे चटणी म्हाका खूब आवडटा. हितून न्ही मम्मी हे घालता धनिया कोथिंबीर. कायच नहीं घालू ना पण असे म्हाका बरं लगता. और जो इडली है ना ये घर पर नहीं बनाया है बेटर, रेडीमेड लेके आई हूँ. मैंने ना फर्स्ट टाइम ट्राय किया है. मतलब असे केन्ना हाडना हांव रेडीमेड पॅकेट की तुमकां खबर आहा हांव घरात करता. सो पळय शॉपार न्ही आसलेलें एक पॅकेट हांवें म्हटलें पळोवया हाडून. सो तितून न्ही इडली करूं शकता आणि डोसाय करूं शकता. काल न्ही थोडे डोसा केले हांवें, बरें जालें. आनी आयज न्ही इडली केला आनी सामकें बरें जालां. कशें आहा इडली? अशें केन्ना हाडना हांव, फर्स्ट टाइम ट्राय केला हांवें. चटनी नाका, सॉस घे. ये ना चॉकलेट सॉस सोंपले. ते मॅपल सिरप घे, आंटीन दिल्ले. ताका चटणी आवडना. मैपल सिरप दिऊ. जैसी आंटी आई थी ना कनाडा से, मैपल सिरप लेके आई है. तिथून बुडून खा, तिने सांगला. रा तो जैसी मैम ना आते वक्त ये लेके आई थी मैपल सिरप कनाडा से. उसने बोला है कि पैनकेक के ऊपर डाल के खा सकते हैं. तो ये गे तो गाल तक वापस खा. वो ग्लास का बॉटल है और वो ना ग्लास का है ना, थोड़ा डर लगता है. मगर तो वो लॉक आई सर पहिले इल्ले घाल खाऊन पळय. कभी खाया नाही ना, घालतलो आणि मी उडयतलो मागीर. इल्ले घालून पळय, खाऊन पळय. स्टार्टिंग ना मैं समझी कि वो हनी है, पर वो ना मैपल सिरप है. तो आता खाऊ पण इडली बुडून खा. इडली बुडून खा. सगळं घालत नाही ते, इल्ले घालून त्या खाऊ नी. ओके तो पोय आमची इडली फर्स्ट टाइम मैं ट्राय करे हो ना इडली. बरं आला ठीक है ना. इडली जब आप इडली बनाओगे ना तो पानी ऐड नहीं करना है. जब आप डोसा बनाओगे तब आपको पानी ऐड करना है, ऐसे वहाँ पे लिखा था. गड झाली पण बरं आलं. हां बड़ा खा. तो रात को हम लोग ने प्लान बना लिया है कि जाने का. बाप और बेटे ने ना बहुत ऑप्शन दिए थे. खै या, कोण म्हणता बिचार या, कोण म्हणता मौलान या, कोण म्हणता पीछे बाबा या. इन तीनों में ना मुझे इंटरेस्ट नहीं है. ना ही मूवी में, ना ही बीच पे. इतनी कडक धूप आहे बाहेर आणि बिचार आहेत पाय धरून माझ्या ना. इथले लोक असले आहेत. सो चितले की देवळान या, देवाचे दर्शन घेऊया आज. ओके साल का आखिरी दिन है. तो आज हम जा रहे हैं हमारे कुलदेवता के मंदिर वेरना नहीं, 2 जगह पे है. वेरना पे एक है और मादौड़. तो लास्ट टाइम मेरी सिस्टर आई थी ना बेंगलुरु से, उस टाइम हम लोग मादौड़ गए थे. तो इस बार सोचा कि चलो वेरना जाते हैं. वेरना का मुझे ना वहाँ पे बहुत ही अच्छा लगता है. बहुत ही स्पेशियस है, बहुत अच्छा है वहाँ पे. तो आज हम जाएंगे वेरना, देवा पाय पड़ूया. एक्चुअली हमारा प्लान था कल जाने के लिए वेरना, मुझे कुल देवता के दर्शन के लिए. कल के नया साल है ना 1 तारीख. तो वो थोड़ा बिजी है, काम है उनका. तो सोचा चलो आज फ्री है ना तो आज जाके देवा पाय पड़ूया. इडली आणि घे. तो जस्ट ब्रेकफास्ट करते हैं, नहा के रेडी होके ना जाएंगे टेम्पल. ओके तो मैं आप लोग के ना थोड़ी देर के बाद मिलती हूँ. सो हम लोग रेडी हो चुके हैं. मम्मी लेट झाला. मम्मी सांगला चुडीदार घाल. फक्त दसरा घातलेलं तर नाही, मग चुडीदारा हात लावू ना.
हाँ ओके चल. बाप और बेटे ना नीचे गए. हांगा झाली 11 जाली. चला हे पण मम्मी पळय. मम्मी सांगला चुडीदार न्हे, चुडीदार घाल ना खंय. साडी न्हेसपाक न्ही वाज येता आनी गरमी न्ही सगळें जायना. वाज येता साडी न्हेसपाक. दाप ते हिमी दोगांना बसला हांगा पळय. हां तुका फाटी बस म्हटला मरे ऋत्विक. म्हाका जायना हांगा व्हिडिओ काडपाक. असो चल या चल. भायर इतलें वत आनी ह्या वतान आनी बिचार वचपाचें काळें जावन येवपाचें. कोणाचे प्लॅन आसले ते बिचार वचपाक ऋत्विकाचे. हां आमकां नाका म्हाका नाका. या बिचार या आमी. हां थंय भायर सरला. भायर सामकें कडक वत आनी आयज सामकें ट्राफीक आसतलें रस्त्यार. आयकता स्लो चल. गायना गडबड करप ना. ओके सो थंयसर न्ही तुमकां दिसता आसतलें रेड कलर ओल्ड मॅन केला. बरें लाकडां बिकडां चुट्टे बिट्टे घालून दवरला. केन्ना चलता रातचें न्ही. ओल्ड मॅन. हांव चिंत्तालें खंय ओल्ड मॅन दिसता काय म्हणून. एक दिसलें हांगासर बरोबरी. बरें ताका रेडी करून दवरला ओल्ड मॅनाक. ड्रेसअप करून दवरला. सो अब हम आए हैं बांबोली. आगे ना एक हॉली क्रॉस श्रीन आहे. ते म्हटले कॅन्डल लावया आयज. मम्मी देंवता गाडींतल्यान. रश गर्दी रश आई कोण ना न्ही. घे न्ही कॅन्डल आनी एक हार घे. सो हांगासर एक बरें व्हडलें स्टार केला न्ही. बरी दिसता न्ही. हातलाय सो हांगासर न्ही क्रिप केला असं म्हणटा. ओके दाखयता तुमकां. सो हांगासर न्ही एक क्रिप केला दाखयता. बरें केला न्ही. सो म्हाका न्ही चप्पलां बी घालून न्ही देवाक पांय पडूंक आवडना. लोक चप्पल घालून पांय पडटात ते देवाक चलता. पण म्हाका जायना चप्पल घालून देवाक पांय पडपाक. चप्पल काडलें हांवें. सो आतां आमी हांगा मेणवत लायता. जालें आमचें. हय घालपाचें भितर अशें घालपाचें न्ही. आई तूं एक घे. ना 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 हां घाल. घाल घे. जालें काम. ओके चल आता डायरेक्ट वेर्णा. सो हें आसा न्यू ब्रिज जुवारी ब्रिज. बरें केलां न्ही. ओपन केला न्ही. हें केन्ना ओपन केलें. लास्ट वीक. तें ओपन आसलेलें. हें बंद आसलेलें न्ही. कितें जालें हेंय ओपन. सामकें बेस्ट जालां. आतां सामकें स्पेस चड आहा. बरें दिसता. आतां मडगांव बी बेगीन पावतले. हय सो पावली आमी. कडक वॉस सांगू. और आज ना टेम्पल में शायद लगता है वेडिंग है. यो असो यो ऋत्विक असो यो यो. चप्पलां बी न्ही गाडीन दवरला आमी. थंय आयज रश आहा खूब. आयज वेडिंगा दिसता. आनी हांगा टेम्पलान न्ही वेडिंग हॉल आसा. वेडिंग हॉल स्कूल बी आसा भितर. स्कूल दाखयता तुका. स्कूल आसा वेडिंग हॉल आसा. बहुत ही बड़ा है. और यहाँ पे ना बहुत ही स्पेशियस है पार्किंग वगैरह. और जो मालसा टेम्पल मातदौड़ में है ना वहाँ पे पार्किंग थोड़ा कम है. ओके तो मैं दिखाती हूँ. गाड़ी सगळें भरला हांगासर दाखयता. हे पळय लग्नाचे सीजन. गाडी सगळें हांगा पण हांगा बरो जागो आहा. स्पेशियस आहा गाडी बीन दवरपाक. टेन्शन ना हांगासर. फक्त टेन्शन म्हणजे थंय मातदौड़ पळय हेजे लग्नाची गाडी. मम्मी खंय गेली. मम्मी पळय स्लो यो.
सो हांगा पांय धुवपाचे. चला ऑन कर न्ही. यो सावकाश यो. तो हें आसा स्कूल, म्हालसा नारायणी स्कूल, आनी सामको व्हडलो आहा, म्हणजे खूब स्पेशियस आसा. सो अंदर ना वीडियोग्राफी ऐसे कुछ अलाउ नहीं है. देखती हूँ अगर मुझे मिला ना मैं थोड़ी बहुत क्लिप लूँगी, क्योंकि अंदर अलाउ नहीं है वीडियोग्राफी वगैरे. आणि थंयसर न्ही काम चालू आसा त्या पळयात, सामको व्हडलो आहा. थंयसर मेळना, तें काम चालू आसा, तें बांदतात ती अजून. ते पळय काम चालू आहा थंयसर कितें. सो हांगासर न्ही एक तळी आसा दाखयता. उदीक बरें आहा न्ही. आं हें कासव बी आहा थंयसर. तर या न्ही भितर. ते पळय वयता मरे. आवय पांय सारके तापला. तो हें आसा टेंपल, म्हालसा नारायणी टेंपल वेर्णा. सो आमी वयता भितर, देवाचें दर्शन घेता, पळयता विडियोग्राफी भितर अलाव ना, मातशें क्लिप घेता हांव. ओके येयलें काम फोटो काडपाक. सो ते बांबोली क्रॉस आनी थंय आमी गेल्ले न्ही पांय पडपाक. थंय एक कपल फोटो काडला ती ओपन, आनी हांगासर एक मेळ्ळें फोटो काडपाक. ओके ती ओपन तेंचे एक फोटो काडले, तेंच्यांनी आमचे एक फोटो काडले. राव हांव पावलो, आपूण काडटा हांव पावलो. सो एक काम जालें. ओके आमी आतां वयता भितर. आई सो दर्शन जाल्लें आसा आनी देवा कडेन मागोवन घेतला सगळ्यांचे हेल्थ बरें दवर आनी येता ते वर्स सगळ्यांचे बरें वचो. आनी जे कोणाचे ड्रीम आसा तेचे काही कंप्लीट जावंक ना ह्या वर्सा, ते येता ते वर्सा जावचे हय न्ही. हय हें देवा कडेन मागून घेता. आनी मेन म्हणजे हेल्थ, सगळ्यांचे हेल्थ न्ही बरें दवर, हें देवा कडेन मागून घेतला. सो आतां बसला आमी, 5 मिनटां बसतली मागीर भायर सरतली. मी हांगा बसला, मम्मी जायना सकयल बसपाक. बसता ती, ताका उठपाक जायना मम्मी. सो फक्त ज्येश्ठांसाठी ज्येश्ठांसाठी म्हणजे कितें मम्मी आणि रिजू कितें म्हणटा पळय, थंय लग्न आसा, लग्नाक या जेवपाक. तुका आपयला लग्नाक डायरेक्ट घुसपाचें न्ही, आयकता डायरेक्ट घुसपाचें जेवन येवपाचें. अशें एक रावंड मारता, क्विक मॅप लोगो दिखाती हूँ. ओके सो हें आसा वेडिंग हॉल, लग्न आसा आयज. हो पळय गेलो यो खंय. आनी हांगा आसा पिपळाचें झाड. पिपळ न्ही हें, पयलीं आमी पानां दवरतालीं बुकान. ओ आनी हें न्ही वेलें, हें बांय, हें बांय क्रोकोडायल आहा भितर. क्रोकोडायल न्हू रे, टॉर्टॉइज. और ये है ना, ये स्कूल है, ये ऑफिस आणि ते सगळे स्कूल हा. यांची मस्ती घरान मस्ती, भायर मस्ती, उकलून व्हरता का. सो हांगा एक झाड आसा आनी बरी सावळी पडला. बसला आमी, बरें दिसता. ऋतिका मेळ्ळा कोण ती फ्रेंड. हाय म्हण, हॅपी न्यू इयर म्हण. क्यूट दिसता. अब यहाँ पे आ जाओ, यहाँ पे आ जाओ. हैप्पी न्यू ईयर, हैप्पी न्यू ईयर, क्यूट. हैप्पी न्यू ईयर. नाम क्या तुम्हारा, नाम क्या? अभी बेबी आई थी ना, मैं समझी कि वो लड़का है, वो लड़की है. दृष्टि ठाकुर, दृष्टि ठाकुर. हाँ हमारा चेड़ो म्हणून तो चुड़ू थे. क्यूट है, क्यूट है ना. वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी अलाउ नहीं है, फिर भी ना चुपके चुपके निकाला है. भटजी असं पळयता, भटजी पळयता असं करून. हांवें मातशे क्लिप काडले म्हणा, नाही तर ना वो लोग इन्सल्ट करते सबके सामने न्ही. ताका लागून अशें हेका म्हटल्यार पुरो नाका काडलेले. मातशे देवाचे एक फोटो व्हिडिओ काडला हांवें. असे 3-4 लोक बसला सायडीन आनी लोक पळयता, कोणाच्या हातीर मोबायल बी असले न्ही ते चॅक करतात. मातशे क्लिप काडले हांवें. तो भगवान का दर्शन हो गया. आता खंय पेट के दर्शन. पेट दर्शन खंय, पेट पूजा खंय आजोपा. साल का आखिरी दिन है, साल का आखिरी दिन. आज फुल डे हमें बाहर रहना है. मैंने बोल दिया रे बाबा को, आज फुल डे हमें बाहेर रावतली. घराच बना घरा रातचे डायरेक्ट न्यू इयर करून. खंय आमी
पिज्जा घेते बर्गर घेते फ्रेंच फ्राइज घेते थम्स घेता निकलते हैं खाना खाने टाइम कितना लो 1 झाली तो अब हम जा रहे हैं परवरी वर्कशॉप क्योंकि फेवरेट ऑल टाइम फेवरेट क्योंकि ना तो नॉर्मली ना संडे के दिन ना थाली नहीं मिलती है रेस्टोरेंट में संडे के दिन पर वो रेस्टोरेंट में ना वर्कशॉप रेस्टोरेंट में ना परवरी आपको संडे के दिन थाली मिलती है तो आता मी वही था सर थाली जेवपा या नी या चला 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 चाहिए ये चल या भूक लागला काय इडली इडली किती खाला पडे एका एका थालीला मी 2 इडली खा रे भूक लागतले एकच इडली खाला आणि आता म्हणलं भूक लागला काय बाकाय भूक लागला चला चल हम पहुंच गए हैं मंजिल पे तो हाई कोर्ट ऑफ बम्बई परवरी और ये रहा हमारा रेस्टोरेंट वर्कशॉप यहाँ पे देखिए क्रिसमस ट्री बॉटल ब्यूटीफुली केला बॉटलाचे एम्प्टी बॉटल है ना ये देखिए चल नी हो बरे केला वा हांगा बरे डेकोरेशन केला क्रिसमसाचे बरे केला नी आईस्क्रीम स्पेशल सीजनल घ्या हे घेऊया आय स्पेशल असा क्रॅब रवा फ्राय आणि स्टफ स्क्विड्स प्रॉम्फ्रेट चल यो या या रिती बाबा भूक लागला का यो या खंय धावलो तो यहाँ का व्यू देखिए आणि सामके फुल जाला न्ही बसपा आमकां सगळें रिजर्वड आसा तर बस तो हांगासर न्ही बरे क्रिसमस ट्री केला बस सांगता कसो रे तूं एक तो आयज न्ही आमी मातशें बेगिना पावला तितलें रश ना मातशें ना रस नाही रिझर्वड आहे सगळी 7 ते सगळं रिजर्वड हां तेच म्हणटा हांव सगळं रिजर्वड म्हणून बरयला इफ ती मातशें लेट येयलें न्ही हांगा बसपाक जागो उरना सो थँक गॉड आमकां एक मेळ्ळें हांगा बसपाक आणि रिती बापानी बरें कितें ऑर्डर केला आई आम्ही स्वीट पत्ती झाली घेतो हेजे एकूच स्क्विड्स बटाट गार्लिकूच रिती बाबा बरें कितें ऑर्डर केला लुटया आई रिती बापाक लुटया आई एंड ऑफ द इयर नाही आयजी तू लूट नेक्स्ट इयर ना पयल्या आयजू लुटपाचें खंय फाल्यांच्यान कांय ना खंय आं भायले ताका तुमकां कितें ऑर्डर केलें तें ओके आणि हांगासर न्ही अशें उदीक उदीक न्ही ते स्प्रिंकलर्स उदीक मारता ते उदीक ते अरे बाय नहीं नहीं हांगा से आमी रेस्टोरेंट यहीं पे आते हम लोग और कहीं पर जाते नहीं है इतना रेस्टोरेंट है गोवा में बस यही वर्कशॉप ही इनका फेवरेट हांगासर न्ही एक सिझलर ऑर्डर केला कितें म्हणटा कोडी तूं सांग कितें ते सुंगटां कडी वेपुडू मॅम आं सांग आनी परत सांग ना ओके येस साऊथ इंडियन स्टाईल ओके स्वीट आणि स्पायसी ओके मस्त तवा गरम असा तवा गरम आसा ओके ओके थँक्यू गरम आसा राम आसा साऊथ इंडियन स्पेशल रायस आहा हांगा फ्रेंच फ्रायज आहा आनी सुंगटां आसा गरम ना खूप लिहिली फर्स्ट टायम ट्राय करता आमी सुंगटां कोडी वेपरू खबर ना वेपडू समथींग डिफरंट आसा टेस्ट करता आनी तुमकां सांगता सो ऋतिक ओपा ने ना चौनाक थाली फिश ऑर्डर किया है मम्मी ने और मैंने किंगफिश थाली इतना ही नहीं है और चीज़ें आने वाली है किंगफिश की साइज़ देखिए इतने व्हडले आहा येस यो तो लास्ट सोलकड़ी तो ये रहा किंगफिश थाली वहाँ पर भी सेम है सिर्फ फिश अलग है बाकी सारे सेम येस आणि साऊथ इंडियन लोक न्ही हे घालतात न्ही सुके कढीची पत्ता कढीपत्ता घालता आणि सुके मिरसांग सो हे आणि सुंगटां कोळी फर्स्ट टाइम ट्राय करता कढीपत्ता बऱ्या इतले गरम आसा अजून गरम आहे मस्त मा बऱ्या बऱ्या सो जेवण झाले आमचे अब किसी और का इंतज़ार हो रहा है
स्पॉट पॅक जालें हांगासर. स्पॉट सामके पॅक. आनी किंगफीश इतलो व्हडलो आसा सांगू तुमकां. जागो ना आतां पोटान. पण आमी येयला न्ही म्हाका तें ट्राय करूंक जाय कितें तरी. दाखयता तुमकां हांव. ऑर्डर केला एकूच ऑर्डर केला. एकाचे 4 करतले आमी. तर म्हाका टेस्ट करून पळोवंक जाय केन्ना खावंक ना हांवें. दाखयता तुमकां मागीर. ओके आनी जेवण सामकें बेस्ट. प्रॉन्स करी आनी तातूंत न्ही ड्रमस्टीक घातला. ड्रमस्टीक भेंडी आनी मुळे तिनूय घातला भितर. आनी इल्लेशें खाला. आपलें हें जाय तें जाय म्हणटा. खावपाचें कांय ना. खूप बदल. या सिजनिंग ब्राउनी मॅम थोडं घाल तू. हां येस डन. चॉकलेट सॉस चॉकलेट सॉस. हां तू हें फर्स्ट टायम खाता. खावपा आसा. आयस्क्रीम घे आनी हांगा आणि ते कसं आणि सामकें बेस्ट हा ब्रावनी. ऋतिकान फक्त आयस्क्रीम खाला. हें काय खावंक ना. बरें हा आवडलें. स्वीट ना. और जो ब्राउनी है ना केक बिल्कुल भी स्वीट नहीं है. बहुत ही कम स्वीट है पर बहुत ही टेस्टी है. ट्राई करा. तो अब हम आए हैं मॉल मूवी देखने. तो मुझे ना मूवी में कोई भी इंटरेस्ट नहीं है. ऋतिक पापा है ना सुनते भी नहीं है. पीछे पापा यहाँ कर डुंकी पंचे. हाँ डुंकी. तो मम्मी को ना घर ड्रॉप किया है. मम्मी है ना पास. तो मम्मी घर ड्रॉप केला. पिक्चर बघूंक जाय बापा कांचडे. शो आता तिना टायम कितलो जालो. 5 मिनटं उरला. जाली आमची. तो जस्ट हम लोग घर पहुंच गए. तो डंकी मूवी बहुत ही अच्छी है मूवी. ओके और बहुत ही अच्छा मैसेज है उस मूवी में. ओके जिसने भी वो मूवी नहीं देखा है ना प्लीज़ आप लोग देखिए. बहुत ही अच्छी है. मुझे ना बहुत ही पसंद आया. एक्चुअली ना मुझे देखने का मन नहीं था फिल्म. तो ऋतिका बस जिद कर रहे थे जाएंगे तो गेले. पण मूवी ना बहुत ही अच्छी है. उसमें पाया तुम्ही सगळ्यांना. ओके तो 31 का आज आधा दिन चला गया. अभी रात का बचा हुआ देखते हैं. वो नेक्स्ट व्लॉग में आएगा. ओके जस्ट जाएंगे हम लोग कहीं बाहर फायर वर्क्स देखने. ओके थोड़ा टाइम है. मम्मी नहीं आएगी. मम्मी सकाळी उठून पूरं झाले. और मम्मी को ना सरदर्द भी हो रहा है. तो चलिए गाइस आज इस व्लॉग को मैं यहीं एंड करती हूँ. वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें. तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में. तब तक के लिए बाय. टेक केयर. क्या खा रहा है. वो खा रहा है जली. चलो चलिए गाइस बाय.